हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज हांव तुमच्या वांगडा एक यम्मीशी फिश थाली शेअर करता जिचें नांव आसा लेपो फिश थाली. चला तर करूया. तेज्या खातीर हांवें लेप्यो घेतल्या. लेप्यो बऱ्यो आमी फ्रेश आसता त्यो घेवपाच्यो आनी आतां आमी हुमण करूया. तेज्या खातीर हांवें 1 कप नाल्लाची सोय घेतल्या आनी हळदीचो पावडर, ही आमटाण, सुकी कोथमीर, तांबड्यो मिरसांग्यो आनी कांदो हे सगळें एका मिक्सराच्या आयदनान घालून हांव सगळें फायन बरी पेस्ट करून घेता आनी तितून हांव घालता 1 कप उदक. हे पळयात, अशे तरेन हांवें लेपो बऱ्यो क्लीन करून घेतल्या आनी तांकां मीठ लावन दवरला. आमची सायडीन हुमणाची बीन मिरसांग जाली. आतां आमी ती एका मातयेच्या आयदनान घालून घेवया आनी गॅसार दवरुया. गॅसार दवरतकीर तितून आमी एक आनी हाफ कप हांवें उदक घालून तेजी कन्सिस्टन्सी एडजस्ट करून घेतल्या. तुमकां जर आनी पातळ जाय जाल्यार तुमी करून घेवपाक शकता. हांवें घातला मागीर ह्यो 2 हरव्यो मिरसांग्यो उब्यो चिरून घातल्या. मागीर आनी आमकां 10 मिनटां कूक करून घेवपाक जाय. पळय बॉयल आयला. मागीर आतां घालून घेवया ह्यो आमी आमच्यो लेपयो आनी मीठ घालया चवी पुरते आनी 10 मिनटां एक सुमार 10 ते 6 मिनटां आमी हें कूक करून घेवया आनी आमचें लेपां हुमण तयार. आतां आमी हें लेपांचें सुका करपाक घेवया. तेज्या खातीर घेतल्या हें वोली कोथमीर, जिरें घेतला, लवंगां घेतल्या, लसूण घेतल्या आनी पेपरकॉर्न्स घेतल्या, सिनेमन स्टीक घेतल्या आनी आलें. तिकी घेवन हें सगळें हांवें हाफ कप उदक घालून बरेंशें मिक्सराच्या आयदनान घालून हें सगळें वांटून घेतलां. आतां हें सगळें हांव एका लावून बरें मॅरिनेट करून दवरता आनी थोडो मसालो हांव इल्लो दवरता, तो हांव तुमकां मुखार दाखयता. 10 मिनटां हें दवरुया आनी एका पॅनान आतां तेल घालून तितून बारीक चिरलेलो कांदो घालून बरो आमकां गोल्डन ब्रावन जायसर आमी भाजून घेवया. आतां आमी घालून घेवया हें टोमाटूय बरें सॉफ्ट जायसर आमी स्लो फ्लेमीचेर बरें शिजोवन घेवया. टोमाट बरें शिजोवन जातकीर मागीर आमी घालया हो उरलेलो तो ग्रीन मसालो आनी तितून इल्लेशें उदक घालून आमी हें बरें मिक्स करून घेवया, जेणे करून ताका बरें तेल सुट्टलें. मागीर आमी घालया हितून हळदीचो पावडर, मिरसांगेचो पावडर आनी गोवन गरम मसालो आनी मीठ घालून हें एकदां बरें मिक्स करून हितून म्हाका जाय तितलें उदक घालता. हांवें घातलां हाफ कप उदक, किंवा तुमी जाय जाल्यार जर तुमकां पातळ जाय जाल्यार 1 कप उदक घालून सुद्दां कन्सिस्टन्सी एडजस्ट करपाक शकता. पूण जितलें दाट आसता तितलें तें खावपाक इतलें यमी आनी तुमी ही रेसिपी जाल्यार नक्की ट्राय करा. आतां हांव घालता हितून ह्यो लेप्यो आनी बरें एकदां मिक्स करून घेता. लेपो घालून आमी हांगासर इल्लेशें उदक घालया, जेणे करून त्यो लेप्यो बऱ्यो शिजतल्यो. हांवें घातलां जें एक्स्ट्रा उदक आशिल्लें त्याच आयदनान हांवें 1 कप उदक घातलां आनी हें शिजोवपाक दवरलां. आनी घातलां हांव वांगडाच हें तोर. आतां तोरांचो सिजन, सो हांवें घातल्या तोरां. तुमचे कडेन ना जाल्यार तुमी कोकम सोला सुद्दां घातल्यार जाता आनी 7 मिनटां कूक करून आमचें यम्मीशें सुकें तयार. आतां आमी क्रिस्पी लेप्यो फ्राय करून घेवया. तेज्या खातीर घातल्या हळदीचो पावडर, मिरसांगेचो पावडर आनी मीठ आनी कोकम आगळ हें लावन बरें मॅरिनेट करपाक दवरुया 20 मिनटां. मॅरिनेट करून जातकीर बरेंशें ताका आमटाण बीन सगळी लागतकीर, म्हणजेच आमट हें आगळ लागतकीर आमी ह्यो बऱ्यो फ्राय करून घेवया. जेच्या खातीर हांवें घातला रव्यान तांकां बऱ्यो कोट करून घेतल्या आनी ऑयल लावन बऱ्यो हांवें तांकां क्रिस्पी चडचडीत भाजून घेतल्या. आमच्यो ह्यो भाजून जातकीर आमची थाली रेडी. तुमकां जर म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. तुमी बीन ट्राय करात आनी कमेंटान म्हाका सांगपाक विसरनाकात. पळयात, आमची थालयेन आसा क्रिस्पी लेप्यो फ्राय, हुमण, सुका आनी तोरा शिऱ्यो आनी यम्मीसो आमचो आंब्याची शीर, कुकुंबर स्लायस आनी शीत आनी आमची थाली तयार. थँक्यू फॉर वॉचिंग.